प्रार्थुया. देवा, तुझ्या पुता वरवीं तुझ्या पोरजोळाचो उजो बाबार्थ्यांक तुवें दिलोय. ओ नवो उजो पवित्र कर. आनी हे पास्कांचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी सगळ्याचे स्वर्गाचे ओत्रेक पेटोय आनी निर्मळ मनाची आमकां करून सासणाच्या पोरजोळाचे परबेक आमकां पावय. हे आमी मागता तुझ्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं. क्रिस्त काल आनी आयज पोरोंब आनी शेवट, आल्फा आनी ओमेगा, सर्व काळ आनी शेकडे ताकाच मोहिमा आनी राजपदवी सासणाच्या सासनान. आपल्या पवित्र आनी मोहिमेवंत गाया वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आमकां राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. आतां पास्काची वाट घेवन यादनीक मिरवणुकेन आल्ताराशी वेतलो. तेन्ना यादनीक 3 फावटी अशें म्हणटा, हो क्रिस्ताचो उजवाड. आनी आमी समेस्त जबाब दिता, देवाचे व्हड उपकार. दुसरे परगटणे उपरांत सगल्यांनी आपापल्यो वाती पास्कांचे वातीच्या उजवाडान पेटोवच्यो आनी तिसरे परगटणे उपरांत देव मंदिराचे दिवे पेटोवचे. हे रितीन शिताबेन वांटो घेवया. उजवाड मोहिमेन जिवंत जाल्ल्या क्रिस्ता जेजूचो धांवडाव काळोख अंधार आमच्या काळजा मोतींचो. O Cristaco uzwaड, देवाचे व्हड उपकार. संतोष परिचया देवदूताच्या दोरार कुशाक रायता स्वर्गीच्या सगळ्या पोगोद्या जोडीदाची तुरतुरी वाजून संसाराच्या शिमा पोया ही बऱ्याकी पबर मोळबासाकून पोरगोट पुरा जेजू पुनः जीवो जावो मनाचे जोय काढले जोय दिवोता राजाक जोय जोय आमगे पृथ्वेच्या रोजनान उठा उठा जागी जाया
선도산 것도 아무다는 것도 곰시간 가서 놀고 땅보로 너가자서 부르구나 제수 부르지 못하여 다소 볼수 둥가 프로가스 보리꾸다 사스니 그라자 메모이미 다룩 소레나 피아테사 둥조가루 나가게로 아노 버리자도 보비들 소베 앞제마에 로냐제디 손베 아누구서 울리나고 오케라멘 대시 조이디모데라사치 보디는 두수바니 수리아오리다시 तुझे भक्ता मोरिमा जीवो जाल्या सुन्या कीर्तुचोय कारातो आम्हा समाजाल्या ख्रिस्ती भावाच्या उद्गार उल्हासाने आमच्या देवमंदी आता गोंदी Survesfor tuce soveasu Amci calzamu baruia Survesfor amcia deva Dima sunya Disona Shireva, Surpudea Baba, Anitacelia Sporamcha Sogna Gesù Christa, Tarzana Cesove Bhakti, Toce Stalia Cesove Shokti, Amevagani Koru Pavo, Okai Dovitizo, Amigamcha Paityaso, Amce Bode Gesù Sasnacha Baba, Gol, gol,
या पासोर पवित्र बाबा हे आनंद रिद्रादी खातीर आमी गोरता की वाटाण्याची भेटोनी तू मोय पासान मागून घे मोवा मुसाच्या बाळान कोडलोली तुझ्या मुयाची भेट भोगलोली तुझे पवित्र सोबेल्या सोमोर पिली ही पासाची बात तुझे मुखार जोडून दी तोरा ताओरो बाबा आयचे राती उबोन गेलो लोके ना जाऊन पडतो ही आमची पासाची बात तुझ्या नावा कोपरोली स्तुती गिता कीर्तिली निरोटोली पेटलोली आमचे मोदे सोनाचा सुंदी स्वर्गा दिव्य साथी ताबो नास्ता पोचोलो तितला माता तोसली जावदी कोपली कोरलोळी सोपाच्या सुयाकडे कोण मेळुनी तिचो उस्वार हांव पोर कोणता तो सूर्या वस्तो नाशिल्लो सूर्या जेजू क्रिस्ताचो सूर्य मेल्ल्या मोगलो परतलो तो शांतीनाची काळजा भरता मोच्या कुळा प्रकाश काढला आणि तुझे सोबे बाबा मोयने बसून राज चोयता निते काळी सासना सासना दुसरा भाग देवाच्या उतराचो सेवक मनशाक सोडोवची आपली तयारी येवसर देवान ओज्याक गणितांनी सारकी पावली या देवाच्या ओजापांनी गुंतलोली सोडवणेची पोतां आयच्या भोगाची खातीर सगळ्याच्या सेवा धर्मात आमकां आयकूंक मेळटा तो देवाच्या उतरान आटाकलो सोडवणेचो गुंठ दिनान आमची काळजां मनां आयली मोडली जागरण आम्ही सुरू केला आता शांत काळजांनी देवाचे उतर आयकुया पुर्वीच्या काळार देवान आपले पोरचे कशी सोडयली आणि आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सोडवणदार जावच्या कसो पाठयलो ते आमी यांनी मोनी लिहाडुया आणि हे पास्काचे सोमरोबणेन आमचे भितर सुरू केल्ले सोडवणेचे काम आमचो देव सुपूर्णायेक पावो म्हूण मागुया उत्पत्तीच्या पुस्तकावले वाचो परंबाक देवान सोद आले देवान म्हटले आमच्या घुटण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्यान मासल्यांचेर अंतोला वेल्यान सुकण्यांचेर पोसपाचे मनजातीचेर सगळे रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीर सोदपोटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर ती दोनीपण चलयली देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो दादलो आनी बायल तांकां रचली आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें चोडात आनी वाडात पेटून भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात समुद्रांतल्या मासल्यांचेर अंतोला वेल्यान सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीर जियेतल्या मनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलयात देवान म्हणलें आख्खे पृथ्वीचेर
बी आसतील झाडां आनी बी आसलोले फळां दितात रूप हे सगळे तुमच्या जेवण पसनांक हांव दितां आनी हे सगळे रानवट जनावरांक अंतरा वेल्यान सुकण्यांक आनी जमनी वेल्यान सरपोटून भोंवत्यांक जिवाण्यांक हे सगळे वनस्पती काम दितात आनी तशेंच जाता आपले केल्ले ते सगळे देवान पळयले आनी बरेंच ते सगळें बरें आसा देवाचे उपरी देवाच्या उठतात आमचो स्वभाव गायनात एक बोली जातालो Desmutani,
सोर पृथ्वीधरा आसमेच्या सर्वा तुझ्या पोरण्याची मांडा ओढ सदांच अजापाची बरोवपाक तुवें संवसार रचलोय त्यावून अदीक कुटुंब संवसार काळाच्या शेवटाक तुवें रचलाय तो कित्याक त्या नव्या संवसारांत जेजू क्रिस्त जालो आमची पासराची बळी तुवें सोडयलेल्या तुज्या भुरग्यांक हें सोद समजूंक दी म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुर्या वरवीं आमेन. A reading from the book of Genesis. God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, Here am I. He said, Take your son, your only son Isaac, whom you have loved, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering upon one of the mountains of which I shall tell you. When they came to the place of which he told him, Abraham put forth his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called to him from heaven and said, Abraham, Abraham. And he said, Here am I. He said, Do not lay your hand on the lad or do anything to him, for now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son, from me. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him was a ram, caught in a thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered it as a burnt offering instead of his son. And the angel of the Lord called Abraham a second time from heaven and said, By myself I have sworn, says the Lord, because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will indeed bless you, and I will multiply your descendants as the stars of the heaven and as the sand which is on the seashore. And your descendants shall possess the gate of their enemies, and by your descendants shall all the nations of the earth bless themselves, because you have obeyed my voice. The word of the Lord. Thanks be to God. A response would be, Praise of me, God, I take refuge in you. This week, praise of me, God, I take refuge in you. God, I praise you,
तुझी भुरगीं जावचे देणे तूं मनशांक दीत आसाय आनी असो तुजे बासावलेच्या भुरग्याचो आंग सगळ्या संवसाराक वाडत येताय. तुवें सोपूत घेवन तुजो दिलाय त्या परमणे त्या बासकाच्या गुटा वरवीं तुज्या चाकरा आब्राहामान सगळ्या कर्जाचो बापूय करताय. तर सगळ्या लोकांक तुझ्या मोगाच्या पोळ्यान फाळो दिवंक फावो करमण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. A reading from the book of Exodus. The Lord said to Moses, "Why do you cry to me? Tell the people of Israel to go forward. Lift up your rod and stretch your hand over the sea and divide it, that the people of Israel may go on by ground to the sea. And I will harden the hearts of the Egyptians, so that they shall go in after them. I will get glory over Pharaoh and all his hosts, his chariots and his horsemen, and the Egyptians shall know that I am the Lord. When I have gotten glory over Pharaoh, his chariots and his horsemen." Then the angels of God who went before the hosts of Israel moved and went behind them. The pillar of cloud moved from before them and stood behind them, coming between the host of Egypt and the host of Israel. And there was the cloud and the darkness, and the night passed without one coming near the other all night. Then Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord drove the sea back by a strong east wind all night, and made the sea dry land, and the waters were divided. And the people of Israel went into the midst of the sea on dry land, the waters being a wall to them on their right hand and on their left. The Egyptians pursued, and went in after them into the midst of the sea, all Pharaoh's horses, his chariots, and his horsemen. And in the morning watched the Lord in the pillar of fire and of cloud, looked down upon the host of Egyptians, and discomfited the host of the Egyptians, clogging their chariot wheels so that they drove heavily. And the Egyptians said, "Let us flee from before Israel, the Lord fights for them against the Egyptians." Then the Lord said to Moses, "Stretch out your hand over the sea, that the water may come back upon the Egyptians, upon their chariots and upon their horsemen." So Moses stretched forth his hand over the sea, and the sea returned to its wonted flow when the morning appeared. And the Egyptians fled into it, and the Lord routed the Egyptians in the midst of the sea. The waters returned and covered the chariots and the horsemen, and all the hosts of Pharaoh that had followed them into the sea, and not so much as one of them remained. But the people of Israel walked on dry ground to the sea, the waters being a wall to them, on their right hand and on their left. Thus the Lord saved Israel that day from the hand of the Egyptians. And Israel saw Egyptians dead on the seashore. And Israel saw the great work which the Lord did against the Egyptians. And the people feared the Lord, and they believed in the Lord and in his servant Moses. Then Moses and the people of Israel sang the Lord, saying, "I will sing to the Lord whom he has climbed gloriously. The horse and his rider he has thrown into the sea." The word of the Lord. Thanks be to the Lord. Our response will be sung in this way. For he has tried for his sea.
is a man of war. The Lord is his name. The shepherds and his host he cast into the sea. And his picked officers are sunk in the sea. I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. The floods covered them, they went down to the depths by the storm. The right hand of the Lord glorious in power. The right hand of the Lord shatters the enemy. I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. Thou wilt bring them in, and none will die on after. The place, O Lord, which thou hast made for thy honor, the sanctuary, O Lord, which thy hands have established. The Lord will reign forever and ever. I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा, तुझी आदली विस्मिता आमच्याय काळात आमच्या दोळ्या मुखार परजोडटात. तुझ्या उजव्या हाताच्या बोळान एके पोरचेक पिरापीट दितल्या फारावाच्या हातांतली तुवें सोडयली. तेच म्हज्या हातांत नव्या जगपाच्या उदकान सगळ्या कर्जांक सोडून दिवन तूं करताय. तर आदले पृथ्वीच्या सगळ्या मनशांक बाबाटान अब्राहामाची भुरगीं जावन आनी विसलोले पोरचेची व्हडवीक जोडून बाबो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Sorry.
Ojciec budou život zadat, šaputa zobroka, i Bohu vydrati čirtu, spakojtaj, Amna Shibudi Korta, Tomoza Svatvotu Vyamta Dilai, Tushaka Kubacha Novyatuta Dvacha Karzanira, Totlaka Odmyakudiskoite Povitr Koru, Oshentinir Kortarzam, Tujitzakli Koru Babu, Yami Bhaktam, Amca Sonia Dušavnuka Jezu Krista Porvi, Tomuže sobe povítat večer konan, Šietana Kuculita Deva, Sasna Časasna. Patrium Paulum, Rom Karam, Borolole, Chiki Beren Vazo, Bawa Boiler, Amkam Sogyan, Pavitr Snanacha Somilar, Jesu Christan Uron Gadyan, Mulge, Tacha Mornan, Amkam Budoyan, He, Tuni Noklot, Muntos, Pavitr Snana Bolvi, Tacha Wamra, Amkam Foran Puli, Tacha Wamra, Ami Murun Kelia, Kityat Paso, Zosto Bapachi Muni, Krista, Mornatlo Novya Chibot Kelo, Toshe, Amche Chibi Sake, Nove Zamcha, Jesu, Ani Ami, Mornan एक जाल्यार जाल्यार पुनर्जीवन पुराण तुमी तो आनी आमी एक जातोल्या हे पातकी कुडीचो बोस मुकोरच्या खातीर आनी पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळच्या खातीर आमचे आदले गोडे सोय खुर्सार मानला हे आमी बरें समजून घेवंक जाय कोण एकलो मनीस मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुट्टा पूण जेजू बरोबर आमी मेल्यांक जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवन जातल्या म्हूण आमी सत मानता कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हणटोच तो आनी कधीच मरचो ना म्हूण आमी जाणा मरणान ताचेर आनी कसलीच पदवी ना तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एके फावटी सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर तर तुमचे विशीं अशें समजात की तुमी पातकाक मेळ्यान आनी जेजू क्रिस्ता सवे देवा खातीरूच जियेतात देवाचे उतर हें
सोबेस्पूर तुमचे सोबे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोमवार हातूच पयल्या दिसा भोस सोताली जेजूच्या निखिपिण्यात हाजीर आसल्यो त्यो अस्त्र्यो आपणे तयार केलेले कोरमोल घेवन फोंडाशी आयल्यो आनी फोंडावेली हातून पेड्यान दुखोवली तांणी देखली. पूण भितर वच जाल्यार सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. आनी हे विशीं मोठ्या गोंदोळ्यांत सांपडिल्लो आसतना अवचितूच लोकलोकीत आंगोस्त्रां न्हेसलोले दोग दादले तांचे कुशीक उबे जाले. तांणी भिवून दोनीक दोळे लायले तेन्ना आनी म्हळें, जिवो आसा ताका तुमी मेळ्ळे मदें कित्याक मोग सोदतात? तो हांगा ना, तो पुनर्जीवन जाला. गालिल्यांत आसतना तो तुमचे लागीं कितें उलयलो ताचो उगडास करात. मनशाच्या पुताक पातकी मनशांच्या हातांत घालूंक जाय आनी ताका कुर्सार मारूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जावंक जाय अशें ताणें म्हणलेलें. तेन्ना तांकां ताच्या पुत्रांचो उगडास आयलो. आनी समाधी सुरशिल्लो परत वचून तांणी हे सगळे 11 जाणां आनी हेरा समेस्तान पळयत केले. ही खबर दोन दुताक सांगिल्ल्यो ह्यो मारिया मागदलेन, सुवाना, जाकोबाची आवय मारिया आनी तांच्या सांगाता आसल्यो त्यो हेर बायलो. तांकां ही उतरां नाका जाल्ली काणी कशी दिसली आनी तांणी हांचे सत मानले ना. पूण पेद्रू उठून तोंडाशी गांवूंक गेलो आनी उदक घालून ताणें ओलीक मातकुशी दवरलेल्यो देखल्यो आनी कितें जालें काय म्हूण आपणाच भितर अजाप जावन तो परत गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. We are Easter people. Hallelujah is our victory song. Mushamugal Baba Koinu. Imutra Bagyon João Paulo दुसऱ्या आजी तो पापसाय मरून गेलो. बागेवन तो जालो जेन्ना ताणें पास्काचें जागरण समोर उरलेलें तेन्ना ताणें ही उतरां उठयली. We are Easter people. Hallelujah is our victory song. आमी सगळीं जेजू बरोबर पुनर्जीवन जालेली कर्जा आनी आमचे जोईताचे गायन ओ गीत म्हटल्यार हालेलुया. आयज भाव भयणीनो आमी समोर ओंपतात हें पास्ट जेजूचे पुनर्जीवन कोण. जेजू मेलो आनी तिसऱ्या दिसा तो जिवन जाला. जेजू मेला आमच्या नांवान, जेजू जिवन जाला आमच्या नांवान. म्हणटकूच जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो परिणाम आमच्या जिविताचेर आसा आनी ह्याच खातीर आमकां आयज कितली म्हूण खुशालकाय भोगता, कितलो म्हूण आमचो आनंद आयज आनी त्याच बरोबर आमचो बाबार कितलो खोल जाता ह्या जेजूच्या जिवनपणाचेर. जेजूचें जिवनपण आमचो बोगोसो वाडयता कित्याक जेजून आमकां खात्री दिल्या की आमी
ताचे भाशेन पुनर्जीवन जातले आमी हो मुकूट जोयताचो आमकांय एका दिसा मेळटलो आनी आयच्या जागरणांत हें सगळें दाखोवपाक आमचें जोयत जेजू वांगडा आमी कितली खुणां आनी रिती आयज समोर ओपता सुरवातेकूच आमी उज्याचो बेसमेंट केला काळोख आसलो तो उजवाड जाला आमचे इगोर्जेंत उजवाड नासलो पूण जेन्ना अशें आमी म्हटलें हो क्रिस्ताचो उजवाड आमी भायल्यान दाखयला हे वाती उदेशी हो जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणून ताणें काळोखाचेर जोयत घाला तो जोयतीवन जाला आनी ताचें जोयत आमी आयज समोर ओपता ह्या जोयतांत आमकांय वांटो आसा देवाचो हें उतर आमी आयकलां देवाचो ताळो आमी पळयला कोण भाशेन देवान इजिप्तांतली प्रोजेक्ट भायर काडून बसलेल्या गांवांत पावयली कोण भाशेन हे प्रोजेक्ट देवान राखली आनी सांबाळली अब्राहामाचो बाबाड कितलो खोल तो आमी देखला मोइजेसान कोण भाशेन हे प्रोजेक्ट चलोयली राखली आनी सांबाळली जेन्ना हे प्रोजेक्ट जेवण काड नासले तेन्ना देवान तांकां सोगीचो माना धाडून दिलो आनी वाजोवन पावलू नव्या कोरारान तेंच आमकां सांगता जेजू बरोबर आमी मेल्याव जाल्यार जेजू बरोबर आमी पुनर्जीवन जाता जेजूचें मरण आनी पुनर्जीवनपण आमकां लागू जाता भावां भयणीनो आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून त्या बोडव्यान अशें म्हटलां तो हांगा ना तो जिवंत जाला खरेंच तो कोणाक ना तो आमचे मदतूच आसा त्यो बायलो कितल्यो खुशाल जाल्यो मारिया मागदालेन आनी दुसऱ्यो वचऱ्यो ही आयकून ही बरी खबर आनी मारिया मागदालेनान ही बरी खबर पयले सुवातेर शिंपडायली दुसऱ्यांक दिली आपोस्लांक पडीत केली आनी ते धांवून फोंडाशेन गेले आनी थंयसर जेजू तांकां मेळ्ळो तांणी वळखूंक ना आनी जेजूच्या तोळांतलीं उतरां भायर सोडली शांती तुमकां 3-4 फावट जेजून म्हटलें शांती तुमकां शांती म्हणजे जिविताची भरती तुमकां हांव दितां आनी दादोश्टी ती जाली आमकां जेजू हेंच तें म्हणटा शांती तो हांव दिता जेन्ना पाद्री तुमच्या फामिलीक भेट करतलो तुमच्या फामिलीचेर आशिर्वाद घालतलो तेन्ना पाद्री हीच जेजूची उतरां म्हणटा शांती तुमकां आनी ह्या घरांत रावतल्या सोमेस्तान भाव भयणीनो आमची फिरगोज आयज नवी जाल्या आनीक फावट आमचे फिरगोजेचो बाबाड चोडला वाडला आनी खोल जाला देखून आमी सगळीं ह्या बाबाटान आनी ह्या बोरवाशान ओपण जावया आनी आमी आमची फिरगोज जेजूक मास करुया तो जिवन जाला आमकांय नवें जिवीत मेळ्ळां देखून आमी हालेलुया अशें म्हणुया घडये दिसाच्या दिसा हो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचे फिरगोजेचेर आमच्या फिरगोजेर रावतल्या सगळ्या फामिलीचेर आनी एकेका वांगड्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी हें नवें जिवीत आमचें वाडत आनी फुलोत वचूं आमेन. कोविड स्नानाचा सेवादेव जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या भुताक आणि कोविड स्नानाच्या संस्कारात एक खोल संबंध आसा. आयचे रातीची सेवादोरणी बी हो संबंध दाखोवप करता. आमच्या कोविड स्नाना दिसा आमी जेजू बरोबर मेळ्ळा आनी ताचे बरोबर पुनर्जीवन जालो. आमच्या कोविड स्नानाचो उगडास जाला आनी तातूंतल्यान आमकां फावो जाल्ल्या भावार्थाच्या नव्या जिविताच्या देण्याचें मोल आनी मोल वळखून हे आयचे रातीच्या तिसऱ्या भागान वांटो दिलो. आतां आमच्या पणजेच्या कोविड सभेक सांता भक्तांचो आदार मागून लागायी करपाचो वांटो दिलो. ओ मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या मागण्यांनी एका मनान
ह्या आमच्या भाव भयणीच्या विश्वासाक बळ दिया. नव्या जल्माची सोयी लागू बेतात तोरांचो सर्वोद्धार आनी भोग अनुसार बाप ताका आपल्याक दिव म्हूण मागया. ते पूर्वे वरवीं शिकवण हे जोरीतली नव्यान जल्मतली ती जेजू क्रिस्ता सोबे ताच्या आपणायल्या भुरग्यांक एक करतो. So
आमच्या पवित्र स्नानाच्या उल्हासात ज्या उदकाचो आमचेर शिवर पडटलो त्या उदकाचेर आशिर्वाद घालून सर्वेस्परांच्या देवा लागीं मागुया आमकां तो नवी करूं आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्याक विस्वासी रावूं तोच आमकां कृपा दिवं. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा हे भोव पवित्र राती आमी तुजी बरी जागरण करता. अजापांनी तुवें आमकां रुजल्यात आनी अदीक व्हडा अजापांनी तुवें आमकां सोडयल्यात. आजो आमी हे जागरणेंत दिनवाशी काळजान उगडास करतात. दोन पडवाडायेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या कुडीक शिव भरून आनी त्यो नितळ करून तुजे कातुकीचो उपाय कसो तुवें उदक घेतले. कित्याक म्हटल्यार उदका वरवीं तुजे पोरशेक तुजे गुलामपणांतली सोडयली आनी अरण्यात तुजी नाम भागयली. उदका वरवीं तूं मनशा कडेन नवो करार करचो आसय म्हूण प्रवाद्यांनी बडबडले. शेती जेजून जॉर्डान न्हंयेन पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाट जाल्ले आमचे सोय पुनर्जल्माच्या ल्हाणान तुवें नवें केलें. देखून हें उदक आमी घेतिल्ल्या पवित्र स्नानाचो उगडास जावं दी आनी हे पास पुर्वे सोमयार पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमच्या भाव भयणीच्या संतोशान आमकांय वांटो मेळूंक दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या भोवती. आमेन. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पास्कांच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नवे जिणेची चाल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानान आमकां निधी केली. ते पासत प्राचीन काळाची घडवण आमी पाडल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या सोमयार सैतानाक ताच्या कामाक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान उचारून सांगात. सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्याक ताच्या कामाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्याक ताच्या बुलोवण्यांक तुमी पाठ करतात. सोर पदवीदार देवा बापाक स्वर्गात पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सोत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मरेतान जल्मलो. ताणें कोश मरण सोंसले आनी ताका निखील दिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सोत मानतात. बापा आनी पुता ताण उपसरल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सोत मानतात. कातोलीक पवित्र सभेन भक्ताचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचे पुनर्जीवनपण आनी सासणाचे जिवीत तुमी सोत मानतात. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकाचे भोगसणे आमकां दिला. तो सोर पदवीदार देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आम्हा समेस्तान सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं. जेजू क्रिस्ता
आमच्या सुम्या वरवीं पोवीस सोबेच्या पुण्यापासून मागूया. पोवीस सोबेच्या पुण्याऱ्यांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दुःखाची समजणी आपल्या हाताखाला असलेल्या समुदायात दिताना तांचे मदें पुनर्जीवन जेजूच्या हाजीपणाचे ते उपकार जावन देवा लागीं मागूया. आमचो राजकारभार चलयतल्या फुडाऱ्यां खातीर मागूया. आमच्या देशाच्या आनी गोंयच्या फुडाऱ्यांनी अनितीच्यो, भ्रश्टाचाराच्यो आनी जुलूमशायेच्यो वाटो सोडून दोग नागरिकाचे सत्तेक मान दिवन आनी प्रमाणीकपणान आपलो कारभार चलोवन खोजेक बऱ्याक पडटा तेंच करून तांकां देवाची कृपा मागूया. आमचे पिगोचे पासत मागूया. आमच्या पिगोजेच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक, वाडलोल्यांक आनी जाणट्यांक देवाक उबारूया. आमचे कुटुंब आनी तातूंत रावतल्यांची काळजां मोगाच्या जाग्यार गुंतोवन देवाचो आदार मागूया. आम्हा समेस्तां खातीर मागूया. आपले पुनर्जीवनपणा
जेजू मनाचेर आनी सगळ्या जिन्साच्या वायटाचेर चोयत व्हेलें. ताच्या पुनर्जीवनपणाची पर्चा कशी अनितीचेर आनी सगळ्या वायटाचेर झुजून आनी अदीक करून दुबल्या धाकट्यां खातीर वावुरतेली सभा कशी जियोन देवाचो आदार मागुया. बाबा मोगळा तुजो पुत्र पुनर्जीवन जावन आमचेर आवड जाले. आमी तुका दिवासता आनी हे नवे जिवीत आमकां मेळना तें राखून आनी सांबाळून तुज्याच आदारान आमकां दवर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुर्या भोवती. आमेन. तुझे मोगाल हांव भयणीनो म्हज्या तुमचे बलिदान सर्वोद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी देवी मोय पासान मानून घे. पास्काच्या गुटांत बांदलो घेवन तुवें आमकां फावो केलाय तर तुज्या दिव्या पदवीन हें बलिदान आमकां सासणाच्या जिविताचे ओकोत जायशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आपची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिवासूया.
मोदी करून येऊन राती तुझे मोहमेची कीर्ती आणि बाकांनी मोठ्या धोपाशाना मी पोरची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली तोस्तो दुलोबली रोखणारी मेंढरो संसाराचे पाप काढतातो आपूण मोरू ताणे आमच्या मनाचो नाश केलो आणि आपूण पुरो जीवन जाऊ नवे जिवीत आमकां दिले देखून पास्काच्या स्वतःच्या नादार उलासता सगळो संसार आणि स्वर्गीचे स्वर्गपार निरंतरी गायता तुझे मोगा तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून कितेंनी पवित्र करमूड आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुर्या जेजू क्रिस्ताची फूट आनी रगत आपले सुशेक गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पोळी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ही आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगल्याची कास नव्या आनी सासवी कोरादाचे एक रगत पात्राचे बोगसोळे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते बारोवप कोले हे मोच्या उगडासाक करात जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुरी उगडास करता आनी हो जिविताचो उदो आनी सरपणेची गाल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका देवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत चूक केल्या आमां सोमेस्तान पवित्र आत्म्या भुरगीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सोमेस्वरा आखी पृथ्वीचे विस्तारले
तुझे पवित्र सभेचो उद्दास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवान बापा फिलिप आमच्या दोगी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. तुम जीवनाचो बरो सुदारणे ते आमच्या बापोची करतो. तांकां तुजे इश्टावती मेळ्ळ्या समेस्तान तुज्या परजळीत मुखामुख पडून फावो कर. हांव समेस्ताची दया करून मागता. आमकां मरे देवाचे माय सांगाती बागेन दोन करता सर्व काळ तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत तांकां वाय करती. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वोपरीहार बापा सर्वोन्नतांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. सोरबायतांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुगंधरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी गोरवाच्यान पावतरेकताव. तर आमकां तुजी उदारकाची सगळे पातकांतली सुटय आनी सर्व वखदांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आवडताचेर दिश तुका आनी तुजे तुजे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तुका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. बरी खुशालकायेन जेजूची शांती एकामेकाक दिवया.
करतात ताच्या जेवणान आमी वांटो घेता ही सगळी सुवाळी Jesus आमच्या काळजात शिवून खातीर करूया B7 सर्वेश्वर आमच्या प्रितीच्या बापा पास्काच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केल्याय आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां भोग आनी हे पर्यंत मोलाचे रेखा काळजाची आमकां करून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं तकल्यो बागावून देवाचो आशीर्वाद दिया जेजूच्या पुरुषपणाच्या देवाची परबे दिसा सर्वोदेदार देवबाब तुमचेर आशीर्वाद घालूं आदराक कोणी सगळ्या पातकांची तुमकां निवाडूं आमेन जेजूच्या कोश्टा भवनाचो काळ संतोष संतोषपणी काळजांनी ताचे पुनर्जीवन कोण तुमी समोरतात उतरा मोठ्या आनंदान सासणाचे परबेत तुम्ही वांटो घेवंक पावूं आमेन आनी सर परबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येया क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा सर्वेस्पराक जय जय R. Fatima.